लोकांक चलपाक ना। हे पळय आतां ती आतां उरलेली आहा पळय आतां पळय चड कोण आतां लेडिसांक इतलो त्रास जाता आतां स्कूटर काडूंक मेळना स्कूटर शिरकता भितर। कितें म्हणटा रोडाचेर तुया रोडाचे फातर लागता गाडये खराब पडपाचे रातचे त्या दिसा तशेंच जालें आमी रातचे येयले टू व्हिलर गेले आमी पडले सकयल पडले हय मागीर फातर घातले माती व्हांवन वयता उदकान परत खड्डे पडटा हे कितें तें करा न्हू सारकें आमी इन्शुरन्स भरता गाडयेचो हां ओके सर इतलें सांगपाचें आनी कांय ना हो आतां रोड कुचले त्याच्या फुडें साईबाबा टेम्पल आहा तो रोड कितें रे त्रास जाता रोडाचो त्रास जाता कितलीं वर्सां जालीं आतां पळय उलय हे आतां पळय खड्डे पडल्या ते आतां काय काम हे वचपाचें हां कितें हां आनी तुज्या आल्यांक आतां पळयलां हांवें कशें आतां तें कितें हां कांयच करूंक ना पळय कित्याक लोकांक काय पडलें ना म्युन्सिपालिटीक काय पडलें ना पळय आतां लोक आतां सर्कस करचे लोकांक अक्षरशा पळय स्कूटर काडपाक आतां पळय कितले त्रास जाता ते पळय कांयच कळना पळय आतां हय हय सामको खतरनाक म्हणटा तो खतरनाक रस्तो जाल्लो हो आतां हांव करा सोडलो म्हणटालो तेज्या दिसा आतां हो म्हाका खतरनाक दिसलो आतां कितें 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 चल्लां आतां करा मरे कितें तर फक्त उलयतात पळय कशें मसाज जाता पळय मसाज कशें हलतात पळय कोण सीक आहलेले आनीक सीक जातले आतां एम्बुलन्साचेर कितें हालत जातले हांगा काय म्हणटा आतां कळना तांकां खंय होणके आहा ते पळय कित्याक पडलो हात मोडलो पांय मोडलो हेल्मेट घातलें कांय फायदो ना हांगा पडलो फाटल्यान तेजे गाडी गेली हात पांय मोडले जालें कितें आनी रोड नेरो आसल्या मुळे पळय आतां हेजे व्हडले आतां हो ट्रक आतां फाटल्यान उबो आहा आतां फुडें येवपाक पळय कसल्यो कसल्यो गाडयो हेवटेन वयतात ते पळयात पळय आतां बायलांक कितले त्रास जाता पळय आतां तिका आतां खंयसर होणको आहा तोच कळना आतां ही आतां परिस्थिती जाल्लेली आहा आतां ह्या रोडाची फाटल्यान गाडयेचे बंपर लागतात पळय आतां तिका कितलो त्रास जाता तो पळय आतां तुमी आतां तेजेर तर मातशें कितें करा मरे आतां लोकांक कितले त्रास जाता तेजेर कितें तर करा न्हू हो कितलो कुडको आहा रे केदोसो आहा रे रोड आतां हो तितलोच रोड तुमचे कडेन जायनाका म्हणटा आतां हें उदीक भरलां उदीक रोडाचेर येता गटर सिस्टम ना रोडाक ह्या फाटल्या फावटी जेन्ना पावस नासलो तेन्ना उदीक येतालें पायप लायनीचे तेन्ना रोड होच जालोलो पळय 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 हो पळय उरता पळय हो तो पळय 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 कितल्या लोकांक त्रास जाता पळया रे पळय होणग्यानसून तेची भायर येयना पळय हें आतां म्हाका आतां पळोवपाक बरें दिसना लोकांक चलोंकूय मेळना रोडा वरसून आनी तशेंच स्कूटर फाटल्यान कोण बायल बसला तांकां देंवचें पडटा आतां खरा सोडले सेम पळयलेलें हांवें आनी हांगासर सेम जाल्लेलें आहा कितें चल्लां काय म्हणटा
आता हे तुमच्या घरात कडेन आतां हो रोड हे लोकांक त्रास जाता तर हे तुमकांय त्रास जाता लोक पटले आसतले हेजेर न्हू एवरी डे रातचे आमकां आवाज येता एवरी डे रातचे आवाज येता सकाळचे सवांक आमी सवांक लोकांक येवन उखल्लेले आहा एवरी मॉर्निंग आनी केन्ना रातचे एवरी डे कोण पडटा रोड हो इतलो वर्स्ट हा प्रॉब्लम एकूच हा हांव जाणा गव्हर्मेंट म्हणटलो कितें पावसान अशें जाला पावसान कांय जायना तें तुमी रोड कटींग केला केबल ले करपाक पूण यू ऑल शूड हॅव बिफोर द रेन you should repair the roads. If you don't repair before the rain, it's going to get worse. The holes which are small are going to get expanded. So every year before the rain, if you repair the road, everything will be perfect. But see the people, they are struggling. I struggle every day to come in this road because केन्ना हात पाय मोडोंक शकता आमचो तकली मोडोंक फुटोंक शकता and I am a very I learned the bike when I was 13-year-old but I understand the people who have just learned to ride the bike and how difficult it is going to be because I still struggle with this road and the authorities have 2-3 times tried to repair it and send put mud and whatever but it's not going to help. It's not going to help. The authorities have to before the rains repair the roads. People, they are going to break their hands, legs and their heads. You all won't understand, the government won't understand because they are roaming in posh cars like Mercs and BMWs and all. The local people, middle class people, we are struggling. I get scared to, this is right outside my door. I get scared to get out of my house and take my bike out because I don't know what is going to happen because the road is so bad here. I beg the authorities to repair this. Okay. I am one person, but there are like 100 people passing this road every day. Pregnant ladies, people with children, and people with lot of people. And please take care of simple people. If the government doesn't allow this, you need to help people. You need to help the poor people, struggling people. We don't have four-wheelers. We need this road to every day. See, they've come and dumped some big boulders and some, but it wouldn't help. Two-wheelers will not be able to come on this road. It's very difficult. We are struggling. पळय आतां ही सर्कस करची पडटा हो आतां सर्कस रोड जाल्लो आहा पण डेली येवपी वचपी त्यांची हालत कितें जाता आसतली हांव नको ह्या रोडाक आतां भुरग्यांक घेवन वयतात पळय बरो पळय कितें जाता पळया कितले त्रास जाता तुमकां रोडाचे खूप मातशें फुडें घे मातशें आता तुमकां पळयलें आमी आतां येताना चड करून आतां लेडीजाक खूब त्रास जाता तेजें कितें सांगूंक जाय सरकाराक तूं ते रस्ते पयले ना पयले सारके तो जर ह्या हाडीकसान त्या हाडी कडेन पडटले आहले थंय हय तुमी डेली हेवटेन येवपी वचपी दिसता आनी तुमकां नाका ते सारकें कितें म्हणटा रोड तुजे आतां शेजाराक आतां सारकें तेकोन कितें सांगतलो आतां प्रत्येक फावटी आमी व्हिडियो लास्ट टायमी घातिल्लो तुवें पळयला आनी आजुनूय पळयता तूं कशें आसा कशी बिकट सारकी अशी वर्स परिस्थिती ह्या रोडाची जाल्ली आसा
म्हाका दिसता हेणे कोणे तरी एकल्यान तरी येवन हांगा चवकशी करची जावं बाबा कितें जालां तें तरी मातशें पळोवचें. खंयचे इंजिनियर जावं कितें आसात ते आयडियाज घेवन मातशें तात्पुरतो तरी कितें तरी तोडगो काडूंक जाय आसलो हेजेर. पण काडला तेंच्यान तोडगो असले फातरांचो. हेजेर आणि हे डेंजर फातर हेजेर स्लीप जातात आनी पडटात हांगा. हे फातर जे घातला पळय असले स्लिपरी फातर हाडून उडयला तेजेर ते स्लीप जातात आनी पडटात. म्हाका अशें इतलेंच हांव म्हणटा आतां जर जायना तेंच्या कडेन मातशें वत पडो न्ही हांवूच सिमिटाची पोती हाडटा 4-5 2 मानाय घालून हे करून घेता. हांव करता ही हांव घेता फक्त म्हाका वत पॉस ना न्हू ना. हो रोड करपाक. जाल्यार आमी इनिशिएटीव घेवन करता. आमी शिमिटाच्यो पोतयो हाडून सील करता. आनी काय उलयना. आणि तुम्ही आमकांय सांगा आनी आमकां काय उलोवंक म्हाकाय सांगा तुम्ही हांव हाडटा दोगा तिगांनी कडसून सिमेंटाच्यो पोतयो. आमचो कावन्सिलर तर आमकां सपोर्ट दिना न्हू. हय आमी हाडून करता. आमी करूया आमी येतात. पळोवन वचो जे लोक पडटा कितें पडटा पळय ते पडटा ते आमच्यान पळोवन वचो. एवरी डे आमी दोगा तिगां उखलता हांगा. हय ते पळोवन वचो. आतां हांगासरले आतां रहिवाशी आहा हांगा तेंको ना घरांची आतां तेंच्यांनी हांगला नाल्यार गव्हर्मेंटा कडेन जायना आमी सिमेंट हाडटा म्हणून ताका आमी सुद्दां सपोर्ट करपाक रेडी आहा. खूब लोक रेडी आहात आमकां सिमेंट दिवपाक. पावस कमी जालो काय जाल्यार आमी सिमेंट घालता. कित्याक हेंचे कडेन जायना म्हणून गव्हर्मेंटा कडेन जायना म्हणून कित्याक ही परिस्थिती करून दवरल्या दूख दिसता पळोवपाक. आतां हांव हांगासर आतां 1 वरा वयर जालां आतां उबो आहा तें पळयता हांगासर आतां. तशें आतां करासवाड्यार 1.5 वर उबो आसलो हांव. परतें सेम जालें करासवाड्याचेर. हांगा जाल्यार आनीक चड डेंजरस जालेलें आहा. आतां लोकांक चलोंक मेळना. आतां चलतले खंय स्कुटरी सोडून दिया पळय कशे लोक शिरकतात पळय स्कुटरी पळय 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 कशे उरतात पळय. ही आतां परिस्थिती जाल्लेली आहा. अरे मातशें आतां चिंता रे राग येता सारको. म्हाका जाल्यार खूब राग येता. अशें आतां अशें उलोवचें पडटा मागीर कितें मागीर तुमकां राग येता आमी अशें उलयलें काय कितें. आतां आमी कितें करतले आतां हांगासले लोक रेडी आहात. आतां आमी आतां सिमेंट हाडटा आनी घालता आमी आतां कितें इतलो त्रास जाला तुमकांय त्रास जाता. घातलो तुवें हय तरी पूण सुदरना. कांयच सुदारना. कशें सुदरना. आतां लास्ट आतां लोकांनी चिंतलें आतां सिमेंट घालपाक पयशे ना हेंचे कडेन म्हणून. आनी प्रत्येक मनीस उलोवंक सोदतात म्हण हांगा गाडी आमी उबे करूंक सोदना कित्याक हांगा ट्रॅफीक ब्लॉक जाता म्हणून. हांगा एक्चुली मनशाक उबो रावपाचो चान्स ना असो रोड आहा हो. आनी सगळो रोड गेल्लो आहा. कितें तर करा दाखयता. आतां कितले तुमकां रिक्वेस्ट करपाचें आतां पळय आतां कितें हालत जाता ती. आतां 2 व्हिलरांचे पळय आतां कितले 2 व्हिलर जाले पळयला हें पडटा वाचतात पडटा वाचतात पळय. आनी कळना तें वणकी आतां तें कितें कळत ना तें. हय हय शेखर नायक. उबो रावता तितले आनी व्हिडिओ मेळटा कित्याक 2 व्हिलर हांगा चालूच आहा. एवरी टाइम सांगून आलेले आम्ही. अतिसरी अतिसरी म्हणटा पळय नेमाडे म्हणजे आतां हांव कितें म्हणटा लायक आतां पळय आतां सगळे पळय आतां रस्त्या वयल्यान उदीक वयता पळय सगळे एक्सिडेंट ड्रेनेज सामकी बांदपाक जाय. कित्याक तें एक कारण जावंक शकतलें म्हणजे बर व्हाणे पडटात पळय कित्याक तें एक रिजन एक्चुली म्हणजे बर व्हाणे पडपाक पिड्यार जावपाक रस्तो बीन. आतां तेंचे ड्रेनेज म्हणटा पळय सामकी बांदपाक जाय आनी मागीर तेच्या वयल्यान तेंचे मागीर सामको रस्तो बांदपाक जाय मागीर. I'm a college student and this road is really bad. Like while going, I go by bus, so the roads are very bad, and it's very irritating that while vehicles pass by also, the vehicles pass by and they splash water on the students also while passing by. And there are a lot of students which fall down, and people also fall down. They get hurt. And it's causing a lot of trouble for the villagers also here. And ahead also, it gets flooded there, right? ते फातर घालता. आतां हे आतां फातर इतले डेंजरस जाल्लेले आहा. आतां पळय फातर कशे वयर येयलेले आहा पळय ते पळय आतां कितें आतां त्रास जाता लोकांक पळय. हय हो आतां दुसरो मसाज रोड फ्री मसाज रोड. करासवाडा स्विमींग रोड जाला तसोच मसाज रोड जाला अख्ख्या म्हापशांत मसाज रोड जाला. ते फातर घातले ते कशे येयले वयर हांव न्हू कसली हे आतां टॅक्नोलॉजी आहा त्या फातर घालपाक बश्टे हाडून ते उरल्या ते आतां कितें
ते फुटानात, तेजेसून गाडी वता कितें फुटानात ते कितें. आतां स्कुटरी कश्यो काडच्यो पडटा पळय, आतां हेवटेन काडूंकूच शकना ह्या फातरांक लागून. या रस्तो बरो आहा, डेली पळयता कांयच ना, बेकार एकदम. डेली पळयता पळय आतां पळय हरमलकार कितें म्हणटा रस्त्याचेर तूं आतां तेव्हा कितें म्हणटा पळय आतां. हे सगळें घातला वसाड वर सगळें पळय रस्त्यार कशें कितें जालें, लोक पडले बिडले जाल्यार जालें सत्यानाश. आतां तुका पळयलां तुका कितलो त्रास जाला आतां येवपाचो आहा, धप धप करून फुटो तुजी फुटोंक शकतात. पळय परिस्थिती कितें जाला ती, आनी चड करून लेडीज पळय कितें परिस्थिती करून दवरल्या ती आतां. मॅडम तूं आतां हे रोडाचून येयला, तुका पळयला कितलो त्रास जाला स्कुटर काडपाक, कितें सांगूंक तेजेर तूं. Problem is it's very difficult to ride in the night. The bike tire goes in the hole and then the steering just turns and it's very dangerous, can fall down. And during traffic time it's very difficult. So that's it. थँक्यू. आतां इवन म्हाका सांगा स्ट्रीट लायटूय ना दिसता, रातचे खूब लोकांक त्रास जाता. आतां कोणी सांगलां म्हाका की स्ट्रीट लायट हांगासर पेटना, काळोख आसता म्हणून. आनी चड डेंजरस आसा हे म्हाका फातर लागल्या, खूब डेंजरस दिसता हे आतां मदीं येयलेले वयर येयलेले आहात ते आतां ते काडपाकूय कोणी त्रास घेवंक ना. म्युन्सिपालिटीचे गाडी हेवटेन येता वयतात, ट्रक येता ते पळयलां हांवें, म्हणलें हे फातर काडा म्हण सायडीक घेता हे. आं हय टायर आतां वयता तुजी आसतले न्हू. टायर त्रास जाता सामके, कितले पयले हे पळय. आनी तो गंगुणे तो पळय सगळे पिड्या जातले मरे सगळे आमचे. आनी काल तशें चोरू शिरकाले तशें हय ते उदकान आमकां बरें 6 दिसाक 4दां येता वयता मरे. हे गुन्हे तो घालता पळय न्ही पयलीं, हे कशें कितें अशें गुन्हे घाला तेच न्हू पळयता आतां सामकी. पळय आतां लोकांक कितले त्रास जाता ते पळय. आनी हे आतां चड डेंजरस फातर आतां म्हणटा ते हेजेर कितें करूंक नासलेले. हेजेर कितें म्हणटा रोडाचेर आतां रोड कांय करूंकूच ना गेले. तूं हांगा रावता हेवटेन न्हू, म्हणजे अजून कांय करूंक ना रोडाचेर. ह्या पॅचवर्क माती मारलेले पहिले सगळे वाहून चालले रोखडेच पावसान, आणि ते माती घालता पहिले रोखडेच वाहून चालले. आता ते उरना तर आता पावसा पयलीं पासून हो रोड आहा. हय हय होता रोड म्हणजे आता मार्च एप्रिल मे जालो म्हयनो. आता एक्चुअली हांवसर म्हणजे हॉटमिक्स एक्चुअली म्हणजे हॉटमिक्स बीन नासला जालें एक्चुअली हांवसर घालपाक. हॉटमिक्स बीन कितें म्हणल्यार पण ते जागूच ना. चान्स नासलो घालपाचो, कित्याक पावस नासलो. आतां पावस जाता उरलेले रस्ते सगळे गेले, बाकीचे सगळे जाले दुयेरान म्हणल्यार पण हो रस्ते एक व्हडले करूच ना. आता कितें आता राव नाका आतां एटलीस्ट तरी पॅच वर्क तरी सगळे रोड जावंक ना न्हू. मेन रोड जावंक ना, भितरले रोड तेंचे थोडे तेंच्यानी भितरले केला रोड. आता इकडल्यान सामकें वाडले ट्रॅफिक वाडला. आता हे जालें मोपेर रोड येयल्ले आसत, आतां वसल्यान ट्रॅफिक वाडला बरें. आतां एटलीस्ट हो रोड म्हणजे आतां मेन रोड आहा आतां रावजल्लो. आतां मोरजे बीन सगळे वचपाक, आतां मोरजे आतां रांजूर वचपाक बीन सगळे लोक आतां सगळे टॅक्सी बीन रावल्यान सगळे. हय आतां मेन रोड जाला तो आतां, तेजेरूय सरकार लक्ष दिना बाबा. सगळे सामकें तें बरेंच सामकें जाला हय. तर ते एटलीस्ट आतां सद्याक आतां पयशे हॉटमिक्स बिशन सगळे आतां बंद सगळे हॉटमिक्स प्लांट सगळे आतां बंद. आतां कितें पळय आतां मागीर आतां पावसा उपरांत आतां तो आतां जेट पॅचर हाडलेलो ते पावसान करपाक, आतां तेजी कांय जागूच ना तेजी. आतां जेट पॅचर हांगसर गोंयान चल्लो तेच्या राव नाका आतां हिंची टॅक्नॉलॉजी पळय ती जेट पॅचर हो तेंचे मातशें कितें बीन समज तेंचे कितें बीन करेक्शन बीन जाल्यार आतां पूण जेट पॅचर लावनात म्हणून तेची आतां जागूच ना जेट पॅचराची. आतां ना ना जेट पॅचर जालें हांगसर येवकूच ना म्हाका दिसता. आनी ते समस्या केले जाल्यार पासून ह्या एक दीस पासून ते पासून रावना, आतां वाहन चालले. आतां कितें बीन म्हणजे तेंच्यार मिस्टेक आतां कितें म्हणजे आनी कसली बीन टॅक्नॉलॉजी तेंच्यानी इम्प्रूव करून जाल्यार ते मात नाका म्हणल्यार पण जेट पॅचर हांगसर लावना. पण पावसान बीन पावसान जाल्यार बिलकूल लावना. आतां खरंच पयलें आतां म्हणजे एक्झाम्पल हेचे कडेन 4 रस्ते कडेन खरंच आतां थिंगासर लागना पॅचराक हांवें विचारलेलें ताका, त्याच्या खरंच रातचे येयल्ले ते. मागीर तो पावस स्टार्ट तो म्हणलो मात सुद्दां उदीक उपकारना. आतां कितें जालां मदीं पळय फाटल्या 3-4 दिसांक पावस नासलेलो तेन्ना तेंच्यानी हे मेजर जे रोड आहा ते तेंच्यानी जेट पॅचर मारून करूंक जाय म्हणजे करूंक ना. करूंक ना ऑप्शन ऑप्शन पळय सिलेक्शन आतां म्हणजे ग्रुपान कितें ऑप्शन एक चलना जाल्यार दुसरें. आतां समज हॉटमिक्स चलना जाल्यार ते पेवर्स घालपाचे. आतां मागीर पेवर्स चलना जाल्यार मागीर तेंचेर पळोवपाचें मागीर नेक्स्ट कितें पळय उदीक व्हरता पळय ते एक इश्यू मागीर हय. आतां हांगा हो जाता रोड येता तो साईबाबा देवळा कडसून येता
गार्बेज ओपन व्हरतात. हे तर आता कमी आहा. हांवें आतां पयला दंपार तांकां फूल भरलेले ओपन, तेजे वयर प्लास्टीक बी कांय ना. तसोच हो आतां भितर वचपा रोड, कोस्ताच्या घरा कडलो तो रोड जाल्लो, तेजे पेक्षा वर्स जाल्लो हो.